फॅमिली, कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर ते आज हा सॅटर्डे आणि दनपाराचो टायम जावंक लागला. ओके, आणि आज सॅटर्डे हा म्हणून सगळी घरानूय हाय, पूण तरी पसून न्ही तुमकां हांव एकल्या कित्याक दिसूंक लागला जाणा, कित्याक की वो आमचो स्टिफन गेला इगोजीन. स्टिशा आनी फलाक घेवन येवंक, म्हणल्यार तेमी न्ही इगोजीन गेलेली क्रिसमस डेकोरेशन करूंक. म्हणल्यार इगोजीच्या युथांक न्ही आपयलेले आज मातशें डेकोरेशनाक हेल्प करूंक. तर तेमी दोगांय गेलेली. तर आतां स्टिफन गेला तेमकां हाडूंक, आनी डेकोरेशन न्ही आज कंप्लीट जावंक ना सांगताले तेमी, फोन येयलेलो तेन्ना. तर नेक्स्ट वीक परतून तेमकां वचूंक पडटलें खूंय. तर हांव कितें चिंतलें जाणा, ह्या पाटी न्ही म्हणल्यार क्रिसमसाक थोडीशी नेवऱ्यो कोत्ता म्हणून. पूण आतां न्हू, ह्या विकेंडान न्हू, नेक्स्ट विकेंडान कोत्तले. म्हणल्यार आतां केल्यार न्ही चड बेगीन जाता म्हणून. तो नेक्स्ट विकेंडान न्ही सॅटर्डे संडे चोवन कोत्तले थोडीशी अशी नेवऱ्यो. ओके, म्हणल्यार जितले आमचे कडेन जाताचे तितले, म्हणल्यार विकेंडानूच टायम मेळटा आनी मागीर दुसरी कामां आसताय न्ही. तर थोडीशी नेवऱ्यो आनी थोडेशें न्ही हें करूंक सोदता हांव. कलकल आनी से घरान न्ही केक केल्यार कोत्तेली ह्या पाटी. म्हणल्यार भायर सावन आनी हाडपाचें न्हू ह्या पाटी न्ही, बरें घरानूच करपाची केक. ओके, बाय गॉड्स ग्रेस कशें जाता चोया. आनी पयलाक सांगला हांवें क्रीप स्टार्ट कर म्हणून. तो ते कितें सांगता जाणा, मातशें आनी रावया म्हणून. लास्ट टायम आमी न्ही ते पोन्नेगार आसतना बेगीनूच ते हे घायलेले मस्टर्ड सीड्स बिणी, आनी ते न्ही बेगीनूच ग्रो जालेले, म्हणल्यार चडूच ग्रो जाले. आनी मागीर पोत्तून आमकां ते काडून पोत्तून मस्टर्ड सीड्स घालूंक पडले. म्हणल्यार सारके क्रिसमसाच्या टायमार सारके तितलेच येवंक जाय न्ही, ती नाजाल्यार चड व्हडली जाल्यार न्ही तशेंय बरें दिसना. म्हणून ते सांगता थोडे दीस रावया आनी मागीर स्टार्ट करुया म्हणून. तर त्या टेबलार न्ही आमी करपाची हायचे कशें जाता. ओके, तर जशेंय कोत्तेली तुमकां तर दाखयतलीच न्ही तसली खबरो. तर आतां न्ही म्हाका मातशें हिंगा किचनान वचूंक जाय आनी जेवणाचें मातशें न्ही चोवंक जाय गायज. आनी आतां सानूच लागला म्हाका भूक. म्हणल्यार सगळें काम बीम करून उठलें न्ही, क्लिनींग बिणी. आमचें बरें दिसूंक लागलां की ना आमचें रूम. म्हणल्यार थिंगाच येना काय, थिंगा न्ही हांवें ते क्लिनींग करता आसतना सँटा क्लॉज आनी ते गिटार्स बिणी काडून वयर दवरलेले. तर आतां तेका परतून सेट कोत्ता जाग्यार आपले. पूण तुमकां न्ही दाखयता बरें क्लिनींग करून काडला तें हांवें. म्हणल्यार जमीन बिमीन न्ही बरी पुसला म्हणून से बरी न्ही शायन जावंक लागला ती. तर तेशें आनी हिंगासल्यान दाखयता. ओके, आनी एक काम उरला गायज म्हाजें, कितें जाणा, ह्या वॉलाचें. आनी बाय गॉड्स ग्रेस न्ही क्रिसमसाचे पयलीं कितें ना कितें न्ही करूंक सोदता ह्या वॉलाक. चोया आतां कशें जाता. कांय कोणना अशें तकलीन कांय येना. म्हणल्यार म्हाका चड न्ही हॅवी कांय हँग करूंक नाका हिंगा. म्हणल्यार कितें तरी न्ही अशें लायट अशें जाय. ओके, तर चोयता म्हाका कितें सजेशन आसल्यार न्ही तेंय दियाय. म्हणल्यार तुमी न्ही म्हाका दिसता लास्ट टायम दिलेलें, जेन्ना लास्ट टायम हांवें हेजी खबर केलेली तुमच्या बरोबर. तर जायत्या जाणांनी म्हाका सजेस्ट केलेलें म्हाका दिसता. तर तेंय न्ही हांव गो थ्रू कोत्ता तुमचे कॉमेंट्स आनी मागीर फायनली न्ही कितें तरी डिसायड कोत्ता आनी चोयता. नाजाल्यार चड न्ही खाली खाली दिसताय ही वॉल आमचे लिवींग रुमान. तीच एक उरला मातशें तेजेर कितें तरी काम करपाचें. ओके, आनी कितें म्हणटालें हांव, भायर आज मातशें न्ही मातशें उजवाड असो आहा. तो बरें लागूंक लागला. म्हणल्यार वेदर न्ही सकाळीं सान बरो असो आहा, डल ना. ओके, तर जेन्ना आमी घरान आसताय आनी तेन्ना वेदर बरो आसता न्ही अशें चड कोन्न न्ही जायना. आनी जेन्ना जाता न्ही तेन्ना मागीर लॉटरी लागली समजूंक जाय. तसली खबरो. आनी हे कितें म्हणटालें हांव, कितें म्हणटालें ना, आतां एमी येयले उपरांतूच म्हणुया. ओके, चला. किचनूय बरें से हिंगाय बरें न्ही क्लिनींग करून काडला. आज सगळें हांवें न्ही बरें पुसून बिसून काडला, चकाचक केला. लास्ट टायम हांवें स्टिफनान हिंगा सगळें पुसून काडलेलें. तर तेंय बरें आतां शायन जावंक लागला. मातशें लायट पेटयता ते हेय बरें न्ही अशें तेणें बरें क्लीन करून काडलेलें. आनी चिमनी बरी क्लीन केलेली. आनी आतां न्ही तो सांगता फाल्यां न्ही हें मातशें हिंगा हे पुसून काडटलो म्हणून बरें अशें विंडो. तर कशें जाणा, काम तो जायती आसताय पूण एक बरोबर करूंक गेल्यार न्ही तें जायनाय केन्नाय. ओके, तर थोडी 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 करून न्ही पार्टसान केल्यार तें कामूय जाता आनी आमकां न्ही चड टायर्डनेसूय जायना. आनी आमचे कडेन टायम आसता ते धाकटेशें अशें काम करूंक न्ही. तर काम जावनूय वयता. नाजाल्यार आमी चिंताय न्ही सगळें काम एकूच बराबर करपाचें म्हणून मागीर तें आनी केन्ना जावंक पावना चड कोन्न. आनी म्हणल्यार कोण बिजी आसताय से म्हणल्यार विकेंडानूच टायम मेळटा तेमचे कडेन तर आनी चड जावंक पावना. आनी मागीर ते टायर्डनेसूय जाता न्ही. तर देखून आमी कितें डिसायड केलां जाणा, थोडें थोडें करपाचें. हे विकेंडान हें, ते विकेंडान तें अशें कोन्न न्ही क्लिनींगूय जाता आनी चड हेडेकूय जायना.
ओके. आणि बेसीक क्लिनींग तर एवरी विकेंडान हांव कोत्ताच, म्हणल्यार वॅक्यूम आनी मागीर ते हे मॉपिंग बिपींग न्ही. तर अशें कोनूच न्ही घर क्लीन उरता प्लॅनिंग कोनूच आनी सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन घालूनूच. ओके. आनी एकूच जाणाचे वयर सोडल्यार न्ही तेंय जायना. म्हणल्यार हांवूय कितलें कोत्तलें, स्टिफनूय कितलो कोत्तलो, भुरगीं कितलीं कोत्तलीं, सगळीं मेळून केल्यार न्ही कामूय जाता आनी कितें म्हणटाय तें पेजूय पडना तसली खबरो. आनी हांव न्ही रावला गायस आमची झाडां हायचे हेजेर केन्ना ग्रीन ग्रीन पानां फुट्टेलीं आनी हे केन्ना भोत्तेले. पयलींचे भाशेन तुमी चयला आसतलें न्ही समर टायमान हांव तुमकां दाखयतालें हिंगा आसलो व्यू कितलो बरो ग्रीन ग्रीन दिसतालो न्ही. अशें दिसता केन्ना तरी ती पानां फुट्टेलीं आनी केन्ना तरी हिंगा ग्रीन कलर चोवंक मेळटलो म्हणून म्हाका. म्हणल्यार ही धाकटी धाकटी झाडां हायचे तितून तरी मातशें ग्रीनरी चोवंक मेळटा म्हणून मातशें दोळ्याक बरें लागता. आनी हांवें तो ड्रेस तुमकां दाखयलाच नेवी ब्लू, तो हांवें ट्राय करून चयलेलो आनी म्हाका इतलो बरो लागलो जाणा तो. म्हणल्यार फिटींग बी सारकी परफेक्ट हा आनी लुकूय बरो दिसूंक लागला आनी हांव सॅटिस्फाय हा. नाजाल्यार म्हाका न्ही बेगीन खंयचे ड्रेसीस लायक जायनाय. तर पूण ह्या पाटींनी तो पिंक कलर आनी वो नेवी ब्लू हे दोनी म्हाका न्ही चड लायक जालाय आनी वो घालतले तेन्ना तुमचे बरोबर शेअर करतले. ओके. आनी कोण न्ही कॉमेंटान इंचारतलो की तू खंयसान ऑर्डर करता म्हणून. तर गेल्या फाटी त्या मनशान म्हाका कॉमेंटान इंचारलेले पिंक ड्रेस दाखयलेले तेन्ना. तर तेन्नाय हांवें न्ही रिप्लाय दिलेलो कॉमेंटान गोडेक तेणें चोवंक नासतलें. तर परतून आज रिप्लाय दिला हांवें की हांव न्ही ते शिनासान ऑर्डर करता. ओके. हांव होप तुमी सगळीं बरी आसतली. सो स्टिशा आनी पॉल आतां तांकां इगोजीस येयल्या तेमी इगोजींक गेल्ले न्हू डेकोरेशन करपाक थिंगा हेल्प करपाक गेल्ले थिंगा. आतां येयले ती इगोजीसून. तर नेक्स्ट वीक परतून आहा तांकां आपयला थिंगा. वय हांवें सांगलें की ह्या फाटी जावंक ना म्हणून कंप्लीट नेक्स्ट वीक परतून वयपाची. आनी तुमी चिंता आसतली हेमी दोगांय म्हाजे फाटीचेर कितें कोत्ताय म्हणून न्ही. तर गायज वो मसाजर हा आनी बरें लागूंक लागला जाणा. बरें मसाज दिवंक लागलाय म्हाजी भुरगीं म्हाका आज. म्हाका पयलींचो उगडास येयलो मसाज म्हणल्यार. तूं सदां पयलीं उगडास करतालो इंडिया लोक आसता उगडास करताले मसाज. वय वय सारकें. गायज असली भुरगीं आसले मागीर सांगपाचें आसलें तें वय बरें मसाज दिवंक लागला म्हाज्या फाटीक आनी हिंगा दियाय गो हिंगा दियाय मातशें हिंगा चड दुखता. Here na shoulder. Wait. This is just one part. There are many parts, you know. That I didn't bring other parts. हॅलो सैफ अली. Hello. कशे आहेत तुम्ही? होप तुम्ही सगळी बरी असली. वय आणि पयली स्टिशा आनी स्टिशा. Hello. वय आनी हे कितें म्हणटाले हांव तुमकांय कोणाक मसाज जाय जाल्यार याय म्हणटा बरें मसाज दिताय फ्री फर्स्ट टाइम फ्री मसाज आहे तांकां. वय फर्स्ट टाइम फ्री वयचे आमचो वो स्टीफन आनी मागीर सेकंड टाइम सेकंड टाइम मागीर चार्ज करतले आमी. फर्स्ट टाइम तुमकां फ्री ट्रायल म्हणटा. वय फर्स्ट टाइम फ्री ट्रायल होईन आनी सेकंड टाइम चार्ज करतलो हेचो वो. मागीर तूं सांगया म्हणटा कशें आहे ते. वय कशें आहे ते सांगाय होईन तेका मागीर फीडबॅक दियाय बरो आहा तूं. आनी हेमी हिंगा हे करूंक लागलाय न्ही मसाज. तर म्हाज्या वॉयसूय न्ही वायब्रेट जावंक लागला चे. तुमी चिंता आसतली फनीली कितें उलोवंक लागला. वय सायबा वय न्ही गो. पुरो लेट मी टॉक. आनी हिंगाच हे गायज ही हा आमची थोडीशी खीर. हे दोन्ही डब्यांनी खीर हाय ही कोणें दिला. तर ही आतां न्ही जेवणाच्या उपरांत एन्जॉय करपाची आयचे. ही बरी हा बरी दिसूंक लागला यम्मी अशी रायस खीर. वॉटरिंग जावंक लागला थिंगा. तू एक खा माउथ वॉटरिंग तुका दिची ना राव ह्या फाटी चड कोता तू. बरें वय पापड फ्राय कोता. वय राव कोता फ्राय. खूप दीस जाले गायस पापड आमी हांवूंक ना म्हणटा आमी हे घरा येयले म्हणटा. चयला वय अरे ही गाडी न्ही खंय तरी दुसऱ्याच जाग्यार डिरेल जाता जाणा. वय पापड आहाय आमकडे पूण आमी केन्ना फ्राय करूं ना म्हणटा. अच्छा. Why just? Yeah, we have no that. वय फ्राय करूंक ना जाल्यार ते सारकें सांगता फ्राय करूंक ना. गायस आयज मेनू आहा खिचडी बराबर पापड आणि पिकल. सिंपल जेवण म्हणटा आमची. वय आनी सांजेर कितें केन्ना करपाचें. केन्ना हापाय ना सिंपल बरें सारकें. आनी त्याने बरें मटन मारला हेणे. वय बरें जाल्लें गायस आनी तुमी कोण ट्राय करूया म्हणटा. हांवें व्हिडिओ घायलेलो. हय आनी चड दीस दवरलें न्हू मातशें आनी एक दोन दीस लागून दवरलें उरलेलें न्हू आनी बरें लागता. वय वय सारकें तो मटन सुक्का आनी मातशा दुसऱ्या दिसनी आनी टेस्टी लागता न्ही रे. वय चोय गायस दोग जांगे प्लेट रेडी आहा आनी एकल्यागे उरला. आनी हिंगा जावंक लागलंय
पापड फ्राय आमचे होय, आमचे पापड फ्राय करून होय. काडटा. हे मातशे पापड दुसरे आहे आमचे होय हे म्हणले रायस पापड न्ही रायस पापड होय रायस पापड तो थिंगा न्ही जेवण घालता मुसोर हांव हिंगा पापड फ्राय करून घालता काडटा म्हणल्यार स्टार्ट करूया म्हणटा आमचे पापड फ्रायींग. आवय गॅस ऑफ केला कितें हांवें हां तेल चड गरम जालेलें म्हणून. वाव से बरो जाला तो आनी आतां घालया म्हणटा फटाफट आमचे बावलान आनी अशें कोन्नी सगळे पापड फ्राय करून घेता गाई. नॉर्मली न्ही आमी ते दुसरे पापड हाडटाय म्हणल्यार लिज्जत पापड आसता न्ही उरद दाळीचे ते बरे लागता आमकां पूण ह्या फाटी आमी न्ही हे हाडलेले आनी हे आमी चड यूज कोन्नाय म्हणून आजून आसलेले तो आज काबार करून सोडटा. गाईज स्टीफन कितें म्हणटालो जाणा आतां म्हाका की पयलीं न्ही तूं मातशें उलोवंक स्लो आसलेलें आनी आतां न्ही बरें फास्ट उलोवंक लागला म्हणून. तर हांवें कितें सांगलें जाणा कितलोय व्हडलो युट्यूबर आसून दी तेमचे स्टार्टिंगाचे व्लॉग आयचे ते चेयल्यार न्ही मातशें खुशीनूच दिसतले म्हणल्यार कितें जाता जाणा प्रॅक्टीस मेक्स अ पर्सन परफेक्ट म्हणटायचे तेसली खबरो म्हणल्यार व्लॉग घालून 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 न्ही मनीस फ्लुएंट जाता उलोवंक आनी परफेक्टूय जाता. हांवें एक दीस न्ही हेजे व्लॉग्स येयलेले कोणाचे ते सौरव जोशीचो ओके तर तेणें तितून न्ही दाखयला आपले वेरी फर्स्ट व्लॉग तेणें काडलेलोच तो तर तितून न्ही तो केसो उलोवंक लागला म्हणल्यार एकदम अशें रिजर्व जावन आनी अशें न्ही स्लो उलोवंक लागला. तर तेच तो सांगतालो की पयलींचो म्हाजो व्लॉग्स हे आनी आतांच हे म्हणून. तर तो आपले व्लॉग चोवन न्ही आपुणूच हे जातालो म्हणल्यार कितें म्हणटाय ते सरप्रायज अशें की कितले चेंज येयला म्हणून न्ही. तशेंच न्ही खंयचेय युट्यूबर आसून दी स्टार्टिंगांचे जशे आसताय ते तशेंच सद्दां आसनाय स्लो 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 न्ही तेमी इम्प्रूव जायत वयताय तेसली खबरो न्ही रे. खंय गेलो तो चल जे आनी भूक लागला. तर चल घेवन अशें म्हणटा आमचे पापडम रायस पापड सेबरे जालाय ते घे. आनी तुका न्ही आज सान हांव पात्रांव सांगना ओके कंट्रोल करूं न्ही ओके मागीर तूं पात्रांवपणा मातशें उणी कोर न्ही हांवूय कंट्रोल करतलें होय. बरो आहा तूं तर कशी आहा आमची खिचडी होय बरी आनी सिंपल जेवण ओके सिंपल जेवण म्हणटा होय सिंपल जेवणूय न्ही बरें एन्जॉय करून जेवपाचें गॉड्स ब्लेसिंग समजून न्ही रे होय. तर तें हा स्टिशाचें हें हा म्हाजें आनी पिकल हा आमचे भोवशीन आनी थिंगा हा पापड आनी तेजे उपरांत एन्जॉय करपाची आमची खीर